नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गौरव बक्षी हे नाव तुम्ही सगळ्यांनी आयकलां आसतलें आनी हालींच्या तेंपार हे नाव खूबच चर्चेन आसा. फाटले 3-4 दीस आमी पळयतात सोशल मिडियाचेर एक व्हिडिओ सध्या बरोच व्हायरल जाल्लो आसा आनी हो व्हिडिओ आसा गोंयच्या फॉरेस्ट जमनीच्या संदर्भातल्या स्कॅमाचो. आनी सरळ सरळ ह्या व्हिडिओ भितर गौरव बक्षी हांणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचेर स्ट्रेट आरोप केल्लो आसा की ऑलमोस्ट 45 crores स्क्वेअर मिटर जमीन, प्रायवेट फॉरेस्ट जमीन ही तांणी चेंज केली म्हणून. आनी एक शॉर्ट व्हिडिओ पुणून त्या व्हिडिओ भितर ही सगळे आकडेवारी अशा पद्धतीची तांणी दाखयल्ली आसा आनी 45 crores स्क्वेअर मिटर फॉरेस्ट लँड स्कॅम अशा पद्धतीचो हो व्हिडिओ. आनी ह्या व्हिडिओक व्हडल्या प्रमाणात लायक्स मेळत आसात. आमी वदळ पळयल्लो तेन्ना ऑलमोस्ट 1.17 lakhs व्ह्यूज ह्या व्हिडिओक मेळिल्ले आसात. आता ज्या कोणाक गौरव बक्षी ही व्यक्ती खबर ना त्या लोकां खातीर जर सांगचे जालें जाल्यार गौरव बक्षी हे एक इंडियन एक्टर कम सोशल एक्टिविस्ट. ते स्वताक सोशल एक्टिविस्ट अशें मानतात आनी फाटली कितलीशींच वर्सां ते गोंयांत रावतात. फाटले फावटी कोविडाच्या वेळारूय ते गोंयांत आसले आनी कोविडाच्या वेळार गोंयच्या परिस्थितीचेर वेगवेगळ्या नॅशनल मिडिया भितर गोंयच्या परिस्थितीचेरूय तांकां वेगवेगळ्या चॅनलांनी इन्वायट केल्ले गोंयच्या परिस्थितीचेर उलोवपाक आनी त्या संदर्भातले व्हिडिओ आमकां त्यांच्या फेसबूक इंस्टाग्रामाचेर पळोवपाक मेळटा. तेंचो फेसबूक आनी इंस्टाग्राम जर तुमी पळयशात जाल्यार ताचेर वेगवेगळे व्हिडिओज तुमकां पळोवपाक मेळटले आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर मागीर तो पर्यावरण जावं वेगवेगळे स्कॅम जावं जसो आता लेटस्ट व्हिडिओ तांचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या स्कॅमा विशीं आसा. ह्या पयलीं तांणी विश्वजीत राणे हांच्याय स्कॅमाचेर अशाच पद्धतीन व्हिडिओ काडलेलो. तातूंत 6 कोटी स्क्वेअर मिटर जमनीचो स्कॅम विश्वजीत राणे हांणी केला अशा पद्धतीचो आरोप आसलो. वेगवेगळे गोंयचो मनसून म्हटल्यार गोंयची परिस्थिती मनसुना खातीर जी निर्माण जाली ती गव्हर्नमेंट मेड डिझास्टर अशा पद्धतीचो एक क्लेम तांणी एका व्हिडिओ भितर केला. मागीर गोवा योग भूमी की भोग भूमी ह्या संदर्भातूय तांचो व्हिडिओ आसा. गोवास लँड ग्रॅब विश्वजीत राणे ऑलमोस्ट 6 crores स्क्वेअर मिटर जमीन त्या व्हिडिओकूय व्हडल्या प्रमाणात व्ह्यूज मेळिल्ले आसा. मागीर गोवा टॅक्सी युनियन वर्सीस गोवा माफिया अशा पद्धतीचो व्हिडिओ तांचो आसा. गोवा टुरिझम हाच्या संदर्भातूय म्हटल्यार फाटले फावट जेन्ना काशीनाथ शेटये हांणी केबल कट करपाक सुरवात केल्ली तेन्ना पुराय गोंयची इंटरनेट कनेक्टिविटी डिस्टर्ब जाल्ली त्या विशयाचेरूय गौरव बक्षी हांणी आपलो व्हिडिओ काडलेलो आसा. आनी फाटल्या दिसांनी लेटस्ट म्हटल्यार शिरगांवचे स्टॅम्पेड त्यावूय विशयाचेर तांचो एक व्हिडिओ तांच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. तर गौरव बक्षी हे एक इंडियन एक्टर आनी सोशल एक्टिविस्ट जे स्वताक म्हणटात ते गोंयांत फाटली कितलीशींच वर्सां रावतात आनी ते सगळ्यात पयलीं चर्चेंत जर केन्ना आयले जाल्यार तांचें कोलवाळ रेवाड्या हांगासर पंचायतीन फिशरीज मिनिस्टर आनी थिवीचे आमदार निळकंठ हळर्णकर हांच्या कडेन केस्तांव जालें. गाडी पार्किंगेच्या संदर्भात हो विशय जालो, ताच्या वयल्यान बाचाबाची जाली. गौरव बक्षी हांणी मिनिस्टराची गाडी आडोवन दवरली. मागीर मिनिस्टराच्या पीएसा कडेन तांणी वाद घातलो आनी तातूंतल्यान मागीर पीएसान पुलीस कंप्लेंट केली आनी गौरव बक्षीक त्या प्रकरणान अरेस्टूय बीन जाले. थिवी मतदारसंघ आनी स्पेशली कोलवाळच्या लोकांनी डिमांड केलो ताका बेगोबेग अरेस्ट करपाक जाय म्हणून, कारण ते मिनिस्टरा कडेन म्हटल्यार तांचे थळावे आमदार निळकंठ हळर्णकर हांच्या कडेन योग्य पद्दतीन वागोवंक ना, तांकां तांणी धमकी दिली अशा पद्धतीचोय बोवाळ जालो आनी त्या बोवाळा खातीर निमणे तांकां अरेस्ट करचे पडले. अरेस्ट केल्या उपरांत तांकां बेलूय मेळ्ळो. त्या अरेस्टाच्या संदर्भात त्या वेळारूच गौरव बक्षी ही व्यक्ती गोंयांत पॉप्युलर जाली. सगळे जाण तांकां वळखपाक लागले आनी मागीर सगळे जाण तांकां तांचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करपाक लागले. त्या वेळारूय त्यांनी जेन्ना निळकंठ हळर्णकरा कडेन तांचे केस्तांव जाले त्या वेळारूय त्यांनी गोंयच्या संदर्भात खुबशीं अशा पद्धतीची विधानां केली ज्या विधाना भितर सरकारा भितर कशा पद्धतीन
घोटाळे चल्लात, कशें ॲडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स जाला, ह्यो सगळ्यो गजाली ताणें त्या वेळार सांगलेल्यो. त्या केसी उपरांत जेन्ना तांकां बेल मेळ्ळो आनी ते बेलाच्या वेळार जेन्ना कोर्टा भितर JMFC जेन्ना कोर्टा भितर सुनावणी सुरू आसली, त्या वेळार एक व्हिडिओ आमकां मेळ्ळो, गोवन रिपोर्टर न्यूज हांचो हो व्हिडिओ, ज्या व्हिडिओ भितर तांची मिसेस म्हटल्यार तांची बायल रुपेंद्र कौर हांचो एक स्टेटमेंट आसा. मैं कुछ कहना चाहती हूँ और मैंने कुछ पॉइंट्स भी बनाए थे पहले दैट व्हाट आई फील इज कि द जॉब ऑफ द मीडिया इज टू स्टेट द फैक्ट्स. अभी तक मुझे टाइम नहीं मिला था पढ़ने के लिए कि डिफरेंट लोगों ने क्या बोला है अबाउट दिस केस, बट द जॉब ऑफ द मीडिया इज जस्ट टू स्टेट द फैक्ट्स. I came across these things. He's a real estate agent. Gaurav Bakshi is not a real estate agent. He's a founder of a startup called Helpdesk. He's a social activist. He's an actor. So no, he's not a real estate agent. He's a habitual offender. I don't know how you can say he's a habitual offender. The 4 FIRs that you have sort of listed, they all have been quashed by the High Court. But yes, he's a social activist, so he will always get into situations where there will be complaints against him that why is he saying what he's saying. तो स्टेटमेंट कितें म्हणटा, रुपेंद्र कौर अशें म्हणटा की जॉब ऑफ मिडिया इज जस्ट टू स्टेट द फॅक्ट्स. म्हटल्यार कितें सत्य आसा तें मांडप हें मिडियाचें काम. पूण मिडिया ज्या तरेन ह्या विशयाक हायप दिता आनी ह्या विशयाचेर नाका तसल्यो गजाली सांगता तें मिडियाचें काम न्हू, अशा पद्दतीचो स्टेटमेंट तांच्यो वायफ रुपेंद्र कौर हांणी केल्लो आसा. आनी तातूंत स्पेसिफीक तांणी एक स्टेटमेंट केल्लो आसा, तो म्हटल्यार आपलो घोव म्हटल्यार गौरव बक्षी हांकां लोक रियल इस्टेट एजंट म्हणटात, पूण ते रियल इस्टेट एजंट न्हू, ते सोशल एक्टिविस्ट अशा पद्दतीचें विधान तांची मिसीस तांची बायल रुपेंद्र कौर हांणी केल्लें आसा. आतां ही घडणूक ही 12 जुलय 2024 ह्या दिसाची, आनी ह्या दिसाच्या ह्या घडणुकीच्या संदर्भात तुमकां व्हिडिओय नाजाल्यार तुमकां बातम्योय ऑनलायन बातम्यो पळोवपाक मेळटल्यो गौरव बक्षीच्या संदर्भात जाल्लेली ही घडणूक. आता हो सगळो प्रकार घडल्या उपरांत आनी ज्या तरेन गौरव बक्षी वेगवेगळ्या विशयांचेर ज्या पद्दतीन सडेतोडपणे उलयतात, ज्या पद्दतीन सरकारातले वेगवेगळे स्कॅम्स ते एक्सपोज करतात, विश्वजीत राणे चीफ मिनिस्टर हांच्या सारक्या लिडरांक ते डायरेक्ट हेड ऑन घेतात, हे सगळें पळयल्या उपरांत एक क्रेज निर्माण जाली की बाबा हो मनीस अशा पद्दतीन धाडसान कशें उलोवपाक शकता आनी नेमको हो गोंयांत कितें करता, कितलीं वर्सां गोंयांत आसा आनी ताचो बिझनस कितें नाजाल्यार तो करता कितें हाचो सोद घेवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आनी हाचो सोद घेता घेता एक गजाल आमच्या हाताक सांपडली आनी ती सरप्रायझींग आनी धक्कादायक अशा पद्दतीचीच गजाल थारली. आता 12 जुलय 2024 ह्या दिसा जी घडणूक घडली गौरव बक्षी वर्सीस निळकंठ हळर्णकर, त्या उपरांत तांकां अरेस्ट जालें आनी तांकां बेलूय मेळ्ळो. ते वेळार तांच्या मिसिसीन स्टेटमेंट केल्लो की गौरव बक्षीचेर रियल इस्टेट एजंट म्हणून जे लोक उलयतात तो रियल इस्टेट एजंट न्हू, तो सोशल एक्टिविस्ट. पुणून आमकां मेळिल्ली म्हायती अशें म्हणटा की गौरव बक्षी हांणी एक स्टार्टअप सुरू केला हेल्प डेस्क, आनी त्या स्टार्टअपा मार्फत ते कितें करतात ते आमी मागीर पळोवया. पुणून त्याच बरोबर आनी एक म्हायती आमकां मेळ्ळी. गौरव बक्षी हे मार्टिन्स पाम फ्रिंच कार्दोज वाडो ताळीगांव करंजाळे हांगासर रावता, म्हटल्यार ताळगांवचे नागरीक जाल्लेले आसात गौरव बक्षी. आता तांणी स्वताक रियल इस्टेट एजंट म्हणून रजिस्टर केल्ले आसात अंडर रेरा, आणि ती रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जी आसा ती डेटेड 19 जुलय 2024. म्हटल्यार गौरव बक्षी हांच्या मिसिसीन जो स्टेटमेंट केल्लो तो बरोबर आसा, कारण तिणें स्टेटमेंट केल्लो 12 जुलय 2024 ह्या दिसा. त्या दिसा गौरव बक्षी ऑफिशियल रियल इस्टेट एजंट नसले. पुणून 19 जुलय 2024 म्हटल्यार 12 जुलय जावन थोड्याच दिसांनी गौरव बक्षीक दिसलें की लोक जर आरोपूच करता जाल्यार चल सरळूच रियल इस्टेट एजंट म्हणून रजिस्टरूच जावया, म्हणून ते रजिस्टर जाले काय कितें असो एक दुबाव घेवपा सारको एक विशय. पुणून तांचे रजिस्ट्रेशन अंडर रेरा एक्ट, ही हॅज रजिस्टर्ड हिमसेल्फ एज रियल इस्टेट एजंट ऑन 19 जुलय 2024. आता ह्या तांच्या वेगळ्या वळखी उपरांत
वेगवेगळे प्रश्न आता निर्माण जाल्ले आसात. एक म्हटल्यार एज अ सोशल एक्टिविस्ट म्हणून जर गौरव बक्षी ह्या सगळ्या गजालींचेर जर उलयता आसत किंवा उलयता आसले जाल्यार ती स्वागतार्हच गजाल आसा. म्हटल्यार गोंया भायल्या लोकांनी उलोवप ना अशें कांय नासता. आमी सगळे भारतीय आनी प्रत्येक भारतीयाक पुराय भारतान जें कितें चल्लां ताचेर उलोवपाचो पुरायपणान अधिकार आसा, हातून मातूय दुबाव ना. पुणून गौरव बक्षी जेन्ना स्वता एक रियल इस्टेट एजंट म्हणून स्वताचें रजिस्ट्रेशन करता आणि तांचो जो स्टार्टअप आसा हेल्प डेस्क, त्या स्टार्टअपाचें काम कितें तर त्या स्टार्टअपाचें काम गोंया भायले लोक जे येतात हांगासर प्रॉपर्टी विकत घेवपाक नाजाल्यार प्रॉपर्टीच्या संदर्भात वेगवेगळी डिलिंग्स करपाक, कोणाक लिजार घेवपाचें आसता, कोणाक बिझनस करपाचो आसता, कोणाक हांगासर घर विकत घेवपाचें आसता, कोणाक विला विकत घेवपाचें आसता, वेगवेगळे जमनीच्या संदर्भातले वेव्हार गोंयांत चलतात आणि आयज गोंय हे त्या खातीरूच फेमस जाल्लें आसा. तर अशे जे लोक गोंया भायल्यान गोंयांत येतात तांकां फॅसिलिटेट करपाच्या संदर्भातलो हो हेल्प डेस्क. आता हे फॅसिलिटेट म्हणजे म्हटल्यार कितें तर गौरव बक्षी हांचें म्हणणें आसा की तुमी जेन्ना ऑफिशियल हांगासर येवन खंयचोय वेव्हार करपाक सोदतात जाल्यार तुमकां खंयच्याच मंत्र्याक ब्रायब दिवपाची गरज ना, नाजाल्यार तुमकां खंयच्याच ऑफिसराक ब्रायब दिवपाची गरज ना. यू कॅन अवेल ऑल लायसन्सीस, ऑल एप्रुवल्स लिगली विदाउट पेईंग एनी ब्रायब. आता ऑब्वियसली जेन्ना अशा पद्दतीन एक मनीस आपलो स्टार्टअप तयार करता, अशा पद्दतीन एक मनीस फॅसिलिटेट करपाच्या संदर्भात स्वताक प्रमोट करता, तेन्ना त्या मनशा कडेन जे लोक गोंया भायल्यान हांगासर प्रॉपर्टी डिलिंग्स करपाक येतात ते मनीस ह्या मनशाची हेल्प घेवप हें स्वाभाविक आसा. कारण सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत जमनीच्या संदर्भात व्हडा प्रमाणात करप्शन चल्लां, व्हडा प्रमाणात पयशे दिल्या शिवाय हांगासर कांयच हलना ही एक इमेज गोंयची तयार जाल्ली आसा. आणि अशा ह्या परिस्थितीन जेन्ना गौरव बक्षी सारको मनीस आपल्या हेल्प डेस्क ह्या स्टार्टअपाच्या मार्फत लोकांक एश्युअर्ड करता की यू नीड नॉट हॅव टू पे ब्रायब्स, यू कॅन अवेल ऑल दीस लायसन्सीस अँड एप्रुवल्स एज पर लिगल टर्म्स, जाल्यार ताच्या कडेन स्वाभाविकपणान लोक ताका कॉन्टॅक्ट करतलेच. आता त्या संदर्भात बाबा ते कितें नेमकें करतात, आतां मेरेन ताणें कितल्या लोकांक फॅसिलिटेट केल्या, कितल्या लोकांक विदाउट ब्रायब्स, विदाउट फेवरेटिझम लिगली हे सगळे परमिशन्स मेळोवन दिल्या, हो एक वेगळो विशय, वेगळ्या संशोधनाचो विशय. ताचेरूय आमी फुडले फावट अभ्यास करून जर त्या संदर्भात कितें आमकां म्हायती मेळटा जाल्यार तीवूय म्हायती आमी तुमच्या मुखार दवरतली. तर आता प्रश्न असो आसा की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचें जें सरकार आसा नाजाल्यार आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसात, आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसात, आमच्या सरकारांतले जे मंत्री आसात आणि एकंदरूच जनरली गोंयचे जे राजकारणी आसात, सगळे न्हू कांय प्रॉमिनंट राजकारणी, हे सगळे राजकारणी हे रियल इस्टेट बिझनसान आसात. दुसरी गजाल, हे राजकारणी आयज ज्या तरेन म्हटल्यार लोकांच्या विशयाचेर वेगवेगळे कायदे हाडप, वेगवेगळ्या कायद्या भितर सुदारणा करप, लोकांक कशा पद्दतीन फॅसिलिटेट करप हाचे चिंता करची सोडून हे आमचे फुडारी हे ह्या भायल्या लोकांक जे गोंयांत येवन जमनी घेवपाक सोदतात तांकां कशा पद्दतीन फॅसिलिटेट करपाक मेळटले, तांच्या खातीर कशा पद्दतीन कायदे करपाक मेळटले, तांच्या खातीर कशा पद्दतीन कायद्या भितर एमेंडमेंट करून सुदारणा करून तांकां हे सगळ्यो गजाली करपाक मदत करपाक मेळटली, हाचेर ह्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांचो चड भर. आणि त्या खातीरूच हांगासर कांय राजकीय फुडारी आणि दिल्लीकार नाजाल्यार मोस्ट ऑफ द आउटसायडर्स हांचे एक तांचे लिंक तयार जाल्ले आसा, एक लॉबी तयार जाल्ली आसा असो आरोप आमी सदांच करत आसतात. सोशल एक्टिविस्ट करतात, पत्रकार करतात आणि इन जनरल सगळेच लोक करतात की आमचे राजकारणी हे गोंयकारां खातीर कमी आणि ह्या भायल्या लोकां खातीर चड वावुरतात म्हणून. आता अशी जर परिस्थिती आसा म्हटल्यार आमचे सरकारांतले मंत्री जर ह्या भायल्या लोकां खातीर जर वावुरतात, भायल्या लोकांक फेवर करपा खातीर कायदे तयार करतात, भायल्या लोकांक फेवर करपा खातीर कायद्या भितर एमेंडमेंट्स हाडटात, जाल्यार मागीर इतले जावन हे भायले लोक जे रियल इस्टेटीन आसात तेच लोक आमच्या ह्या सरकारांतल्या मंत्र्यांचेर अशा पद्दतीन कशे आरोप करपाक शकतात, होवूय आता एक प्रश्न तयार जाल्लो आसा. आता ज्या तरेन आमी जर बॅक हिस्ट्री पळयली आफ्टर फॉलोईंग
सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स ऑफ गौरव बक्षी, जाल्यार गौरव बक्षीच्या व्हिडिओक गोंया भितर बऱ्या तरेचो प्रतिसाद मेळपाक लागला. कारण बिकॉज ही इज एक्सपोजिंग द स्कॅम्स, ही इज एक्सपोजिंग व्हेरियस इरेग्युलरिटीज ऑफ गव्हर्नमेंट. म्हणटकूच गोंयांत आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सरकारचे स्कॅम, सरकारचे इरेग्युलरिटीज, इलिगॅलिटीज जो एक्सपोज करता ताका गोंयकार पुरायपणान प्रतिसाद दिता. तशाच पद्दतीचो प्रतिसाद हो गौरव बक्षी हांकांय मेळपाक लागला. पूण गौरव बक्षी जो स्वताक रेरा अंडर रियल इस्टेट एजंट म्हणून रजिस्टर करता, म्हटल्यार ऑब्वियसली ताचे ह्या सगळ्या लोकांकडे, म्हटल्यार जे आमचे फुडारी आसात, जे ह्या भायल्या लोकांक फॅसिलिटेट करतात, तांच्याकडे तांचे रिलेशन आसप हे स्वाभाविक आसा. आनी जर तांचे रिलेशन आसा जाल्यार गौरव बक्षी अशा पद्दतीचे व्हिडिओ एक्सपोजिंग ऑल दीस इलिगॅलिटीज कशे काडपाक शकता, हो एक स्वाभाविकपणान प्रश्न पडटा. आनी निमणे आता प्रश्न असो येता की जो जो मनीस गोंय साल्वार करपाच्या संदर्भात उलयता, जो जो मनीस गोंय सेव करपाच्या संदर्भात उलयता, जो जो मनीस गोंयची आयडेंटिटी, गोंयची संस्कृताय, गोंयचें वेगळेपण, गोंयची अस्मिताय ही सांबाळपाच्यो गजाली करता, त्या त्या मनशाक गोंयकार सपोर्ट करता. पुणून आतां गोंया भायल्यान येवन हांगासर रियल इस्टेट बिझनस करपी मनीसूच जेन्ना तांकांच फॅसिलिटेट करपी, तांकांच सपोर्ट करपी राजकीय फुडाऱ्यांचेर उलयता, तेन्ना कितें तरी एक घुसपागोंदळाचो एक परिस्थिती निर्माण जाता की हें नेमकें कितें चल्लां. आनी हें जर अशें चल्लें जाल्यार ताचे परिणाम कितें जावपाक शकता असो प्रश्न हातूंतल्यान निर्माण जाता. आतां ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर जेन्ना आमी विचार करपाक लागले, आमचो एक मित्र तांच्याय कडेन आमी ह्या संदर्भात चर्चा केली, जाल्यार तांणी एक बरें उदाहरण दिलें की आमकां गोंयकारांक अशा पद्दतीन जेन्ना आमी कोणूय मनीस गोंयान येवन गोंयच्या सरकाराच्या किंवा गोंयच्या एडमिनिस्ट्रेशनाच्या इलिगॅलिटीचेर उलयतात तेन्ना आमी दोळे धांपून त्या मनशाचेर विश्वास दवरतात आनी त्या मनशाक आमी माथ्यार घेवन नाचतात. आतां त्या म्हाज्या इश्टान म्हाका मातसो इतिहासान व्हेलो आनी तांणी एक बरी इंट्रस्टिंग गजाल सांगली. तांणी कितें सांगलें की गोंयान म्हटल्यार गोवा लिबरेट जावच्या पयलीं 1510 ह्या वेळार गोंयचेर आदिलशाहीची राजवट आसली आनी आदिलशाहीच्या ह्या मुसलमान राजवटी भितर व्हडा प्रमाणात त्या वेळार हिंदू लोकांचेर अन्याय जातालो, अत्याचार जातालो. आनी ह्या आदिलशाही कडसून आमी कशा पद्दतीन सुटका करून घेतले अशी चिंता त्या वेळा वयल्या गोंयांतल्या कांय मुखेल फुडाऱ्यांक आसली. आनी अशा वेळार जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांत पावले, त्या वेळार ह्या गोंयच्या लोकांनी असो विचार केलो की ह्या पोर्तुगीजांक आमी सपोर्ट करपाचो, तांकां सहकार्य दिवचें आनी तांकां सांगपाचें की तुमी गोंय घेयात आनी आमकां ह्या आदिलशाही राजवटींतल्यान मुक्त करात म्हणून. मागीर आफोन्सो दो आल्बुकार्क हांकां हे दोन मनीस गोंयकार तांकां कनेक्ट जाले. एक म्हणटात तो म्हालू पै वेर्णेकार आनी दुसरो तिमय्या, जाका तिमोजा अशें म्हणटात. हे दोगूय मनीस जबाबदार पोर्तुगीजांक गोंयान आमंत्रीत करपाक. पुणून आमंत्रीत करपाचें कारण कितें तर आमकां आदिलशाही पासून मुक्तता जाय आसली, त्या मुसलमान राजवटी पासून आमकां मुक्तता जाय आसली आनी म्हणून ह्या दोगूय मनशांनी पोर्तुगीजांची मदत घेतली. पोर्तुगीजांनी हीच संदी साधली. गोंयकारांनीच तांकां येवकार दिल्ल्या कारणान ते मेकळेपणान गोंयांत आयले. तांणी आदिलशाहीक हरयले, तांकां भायर मारले आनी गोंयकारा कडेन ह्या गोंयची सुत्रां सोंपोवची सांडून तांणी गोंयचेरूच कब्जा केलो. आनी 1 आनी 2, 10, 15, 100 वर्सां न्हू, ऑलमोस्ट 451 इयर्स, 451 वर्सां पोर्तुगीजांनी गोंयचेर राज्य केलें. ऑब्वियसली टप्प्याटप्प्यान हे सगळें राज्य आसलें, जुनी काबिजादी, नवे काबिजादी, पूण टोटल 451 इयर्स पोर्तुगीजांनी गोंयचेर राज्य केलें. ज्या म्हाळू पै वेर्णेकार आनी तिमय्या हांणी ज्या पोर्तुगीजांक येवकार दिल्लो आपल्या शत्रूक धांवडोवपा खातीर, तेंच्यांनी आमच्या शत्रूक धांवडायले, पुणून आमचेरूच निमणे ते हावी जाले आनी आमचेरूच तांणी 451 वर्सां राजवट केली. आतां खरें म्हटल्यार आमी आमच्या मदती खातीर कोणाक तरी
आफयतात, कोणाचो तरी आधार घेतात आणि हेच मनीस आमचेर उलटातात आणि आमचेर गोंयकारांचेर राज्य करता असो आता एक ट्रेंड तयार जाल्लो आसा. आता आमी फुडें वचया. 451 इयर्स पोर्तुगीजांनी राजवट केल्या उपरांत गोंय 1961 ह्या वर्सा गोंय मुक्त जालें. पूण त्या पयलीं 14 वर्सां पयलीं 1947 1947 वर्सा भारत स्वतंत्र जालो आणि भारत स्वतंत्र जावनूय बीन 14 वर्सां गोंय मुक्त जावपाक शकूंक ना. हाचें कारण कितें? तर हाचें कारण सोंपें. त्या वेळार गोंयांत गोंय मुक्त करपाक जाय अशी भावना आसपी लोक खूब कमी आसले. खूब कमी लोकांक दिसताले की आमी मुक्त जावपाक शकतात. खूब कमी लोकांक दिसताले की आमी पोर्तुगीजां आड लढपाकूच शकना. आणि त्या वेळार आताचे भाजपवाले जो ह्या 14 वर्षांच्या विलंबाचो दोष त्या वेळा वयले पंतप्रधान पंडित जवाहरलाल नेहरू हांकां दितात, तांच्या जाणट्यांनी तरी प्रयत्न केल्ले काय गोंयाक मुक्त करपाक? मागीर पंडित नेहरूचेर तुम्ही जेन्ना आरोप करता की पंडित नेहरून भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत 14 वर्सां कित्याक लायली? आता हांच्या जाणट्यांनी जर त्या वेळार आंदोलन केल्लें आणि नेहरूक सांगलेलें की आमकां गोंय मुक्त करपाक जाय आसलें म्हणून, जाल्यार घडये गोंय बेगीन मुक्त जातलें आसलें. पूण ताका कारण अशें आसलें की त्या वेळार नेहरूक जाय आसलें की गोंयकारांनी बंड करून, पोर्तुगीजाच्या विरोधांत बंड करून गोंयकारांनी हो डिमांड करपाक जाय. भारत गोंयाच्या मुक्ती खातीर डिमांड करता अशें म्हटल्या उपरांत पुराय संवसारभर गोंय भारत सरकार गोंयचेर फोर्स लागू करता अशा पद्दतीचे आरोप जाताले आणि तशा वेळार निमणे मेरेन पंडित नेहरूक वाट पळोवची पडली. पुणून जेन्ना इतली वर्सां वाट पळोवनूय गोंयकार जागे जायनात अशें जेन्ना त्या वेळा वयले होम मिनिस्टर मेनन हांकां कळ्ळें तेन्ना तांणी आर्मी धाडून गोंयची मुक्तताय केली. पुणून तेवूय पयलीं 1946 ह्या वर्सा हालींच आमी क्रांती दीस मनयलो. त्या क्रांती दिसा 1946 ह्या वर्सा मडगांवां राम मनोहर लोहिया हांणी गोंय मुक्तीची ज्योत पेटयली. 1946 ही ज्योत पेटयली, पुणून तरी आमकां मुक्त जावपाक 1961ची वाट पळोवची पडली. हाचो अर्थ कितें? तर गोंयकारा कडेन आपलें हें राज्य, आपली ही जमीन, आपली ही भूमी सांबाळपाचें, नाजाल्यार ताचें रक्षण करपाची कुवतूच ना काय कितें? ताची पात्रताच ना काय कितें? गोंयकाराक दर फावटी कोणाचेर तरी निमून रावचें पडटा काय कितें? आपलें हें राज्य वाटोवपाक, नाजाल्यार सांबाळपाक, ही आपली भूमी सांबाळपाक? हो एक सिरियस प्रश्न आसा. आता ह्या उपरांत फाटली 63 वर्सां जालीं. ओपिनियन पोलाच्या वेळार गोंयकारांनी मतदानांतल्यान गोंय सांबाळून दवरलें. पुणून आयज ज्या तरेन जमनीच्या संदर्भात इन्फ्लक्स जो गोंयान वाडला, जमनी विकत घेवपाक एकी कडेन इन्फ्लक्स म्हटल्यार लँड रिसोर्सीस गोंयच्या भायल्या लोकांच्या तावडींत आयज वचत आसात आणि हांगासर काम करपाक आयज गोंयकार खंय कोणूच ना म्हणून मायग्रंट लेबर आयज हांगासर येवन तोवूय ते रिसोर्सीस आपल्या हातीन घेवपाक लागला. आणि ह्या दोनूय रिसोर्सीसा फुडल्यान आयज गोंयकार पुरायपणान आपली वळख नश्ट करत चल्ला. गोंयकार पुरायपणान इनसेक्युअर आयज जायत चल्ला. अशा ह्या वेळार आमकां आतां कोणाची मदत मागतना सुद्दां आमकां 100 फावटी विचार करचो पडटलो. आतां त्या वेळार जसो म्हाळू पै वेर्णेकार आनी तिमोजी हांणी आल्बुकार्का कडल्यान मदत घेतली, तशी जर आयज आमी दिल्लीकारा कडल्यान मदत घेवन आमच्या पॉलिटिकल लिडरांक, नाजाल्यार आमच्याच सरकाराक, आमच्याच लोकप्रतिनिधींक धडो शिकोवपाक जर आमी ह्या लोकांची मदत घेवपाक लागले, जाल्यार निमणे हेच लोक आमचेर हावी कशे थारचे ना काय कितें असोय आमकां आतां विचार करचो पडटलो. आनी त्या खातीर आमी निवडून दिल्लेले लोकप्रतिनिधी, आमी निवडून दिल्लेले सरकार हांकां जाप विचारपाचें कर्तव्य हें आमकां गोंयकाराकूच करचें पडटलें. आमकांच गोंयकारांक तांकां जाग्यार हाडचें पडटलें. आमी ही सुत्रां नाजाल्यार ही जबाबदारी जर गोंया भायल्या लोकां कडेन जर दिवपाक लागले आनी अशा लोकां कडेन जे ऑलरेडी ह्या जमनीच्या वेव्हारा भितर आसात, जाल्यार म्हाका दिसता ही धोक्याची सूचना थारपाक शकता. आमची जर पात्रता आमची ही भूमी राखपाची ना, आमची जर पात्रता हे आमचे गोंय सांबाळपाची ना, आमची जर पात्रता हे गोंय राखण करपाची ना,
जाल्यार मागीर आमी हे भायल्यान येतात आनी ते भायल्यान येतात अशें म्हणपाची आमची लायकी ना आनी अशें म्हणपाक आमी पात्रूय थारचे ना. आमची भुमी, आमची ही गोंय भुमी राखपाची जबाबदारी ही गोंयकारांचीच आनी ती गोंयकारांनीच राखची पडटली. गोंयकारांकूच आमी निवडून दिल्लेले, आमी वेंचून हाडलेले लोकप्रतिनिधींक जाग्यार हाडपाचें काम आमकांच करचें पडटलें. आमी जर कोणाक तो कॉन्ट्रॅक्ट जर दीत जाल्यार निमणे तो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो, त्या आमच्या राजकारण्यांक सोंपयतलो आनी निमणे तोच आमचेर राज्य करतलो. अशी परिस्थिती पोर्तुगीजा भाशेन आतां दिल्लीकारा कडल्यान जावची ना मूं हाचो आमकां विचार करचो पडटलो. म्हाका दिसता दर एका गोंयकारान हाचेर सखोलपणान विचार करचो, हाचेर सखोलपणान चिंतन करचें आनी जे तुमी घरान बसल्या म्हाका कितें तें, म्हाका कितें फायदो, म्हाका कितें पडला असो विचार करून जे घरान बसल्यात ते आयज तुमी भायर सरचें पडटलें. तुमकां गोंय सांबाळपाक, गोंय राखपाक तुमकांय फुडाकार घेवचो पडटलो आनी ह्या बाबतींत जे वावुरतात तांच्या फाटल्यान तुमकांय उबें रावचें पडटलें. ही जबाबदारी आमकां गोंयकारांकूच आमच्या खांद्यार घेवची पडटली. ही जबाबदारी आमकां दुसऱ्याचेर सोंपोवन जावचें ना. ही जतनाय आनी हाची काळजी सगळ्या गोंयकारांनी घेवची पडटली आनी तुमी त्या खातीर तयार जातले हाचो पुराय आमकां विश्वास आसा. तर अशाच तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार हाडटले. आमचे गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. आमचे व्हिडिओ आवडले जाल्यार ते नक्कीच लायक करात, शेअर करात. आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करात. विसरो नाकात गांवकारी हे इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म जे पुरायपणान तुमच्या सपोर्टाचेर, तुमच्या तेक्याचेर चलता. आमच्या गांवकारीक तुमचो सपोर्ट खूब गरजेचो आसा. हो गांवकारीचो आवाज जर निरंतर उरपाक जाय जाल्यार तुमचो सपोर्ट ह्या गांवकारी खातीर निरंतर आसचो पडटलो आनी तुमी तो दितात आनी दीत रावतले अशी हांव अपेक्षा करता. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.